Praise the Lord. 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 मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या हप्त्यांत आमी एक नवो अवस्वर आमच्या जिवितांत आरंभ केला. हर एकल्याच्या जिवितांत एक नवो चॅप्टर खंयचो एक बूक कोण गेल्यार अवस्वर ह्या अध्याय म्हणून आसा. आमच्या जिवितांत ह्या हप्त्यांत एक अवस्वर ह्या अध्याय ह्या चॅप्टर आमी आरंभ केला. खंयचो चॅप्टर तो आरंभ केला? खंयचो चॅप्टर? करेज्म या प्राजित काळ. प्राजित काळ म्हणटना थोड्यांक बेजाराय जाता. ये देवा, आनी 40 दीस मांस खावंक ना, मासली खावंक ना, कुर्साची वाट आनी केदाळाय देवा दयाळ म्हणूंक एक तर कितें भोगता, कितें भोगता, कितें भोगता म्हूण कळीत ना. आनी ह्या बुधवारा पोर बुधवारा आमी सिंधीच्या बुधवार म्हणून सांगता, ह्या गोबराचो बुधवार म्हणून सांगता. त्या दीस आमी वाचप आयकलें. 3 संगती आमी करूंक आसात ह्या प्राजीत काळांत. वय न्ही? खंयच्यो संगती आमकां करूंक आसात? मागणें करूंक आसा. हाच्या पयलें करनातले ते सडीत मापान करूंक आसा. ओके, व्हेरी गूड. मागीर जिंजवार ह्या उपास करूंक आसा. वय मू. आनी तिसरें दान धर्म कर. दान धर्म आमी करताले हांव, पूण आतां सडीत मापान म्हणून सांगलां. सडीत मापान म्हळ्यार कितें इल्लें समजूंक आज प्रयत्न करया. आयचें वाचप हांव तेंच काडटां. मातेवाच्या 6 अध्याय अवस्वर 1 तान 18 म्हणसर पुरो हांव वाचिना, थोडे मात्र हांव वाचतां. तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया. ना जाल्यार तुमच्या सर्गेच्या बापा लागचो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभाचो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान खोंब वाजय नाका. कापटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरातावन साबस्की जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां आपलो प्रतिफळ येदळूच मेळोन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप, सर्गीचो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तूं मागतना कापाट्या बरी जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागोवंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदळूच मेळोन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार दांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतना ही कापाट्या बरी तुमची मुखां भावय नाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपलें सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदळूच मेळोन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माक, तुजें मुखामळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उत्तर हें. देवाचें उत्तर आमकां सुडसुडायेन सविस्तर जावन शिकयता कितें करी जाय म्हणून. एकलो बुद्धवंत आसलो लोकय, अति बुद्धवंत. एक दीस एका हातांत एक जळचें खोलीत उज्याचें खोलीत घेवन
आनी आनी हातांत एका आयदनांत उदक घेवन हेणें धांवता तेणें धांवता मार्गार धांवता तेणें धांवता हेणें धांवता थंय आसतलें सगळें ताकाच पळयता कालें करता हो मनीस बुदवंत मनीस त्या दाळा तांणी ताका तिके रावोन सायबा तूं कितें हेणें तेणें धांवता हें उज्याचें खोलीत घेतलाय आनी उदक घेतलाय आयदनांत कालें करताय कळीत नाही तुमकां मनीस कितें कितें सर्कस करतात कळ्ळें सर्कस थोडे सर्गरासा वसाचे तें सूख आमकां मेळाचें त्या सुखा खातीर त्या सर्गरासा खातीर हांव हें करता तपस करता योगा करता ध्यान करता आनी कालें करता म्हणून आनी थोडे बियान सर्गाक वचोंक जायना म्हज्यान यमकडांक येता कोण ना यमकडांत उजो आसा लासता म्हाका हांव गोबर जावन येता जिणी बोर म्हजी मुखली जिणी बोर हांव यमकडांत उज्यांत पडटा तें नाका म्हाका बियान तपस योगा आनी कालें करतात त्या देखून म्हाका इतलो राग आयला हांव हें खोलीत व्हरून त्या सर्गाक उजो दिवन नाश करता आनी तशेंच हें उदक व्हरून त्या यमकडाच्या उज्याक वतून तें तणगर करता म्हणलो खंय बुदवंत तो आनी तो धांवून गेलोच हे आयकल्ले ओगेत रावले त्या देखून हांगासर आमी समजूंक जाय आमी कितेंय करचें सर्गाक हेच्या खातीर गी आनी आमी खंयचेंय खरी नासता रावचें यमकोंडाच्या उज्या खातीर गी बियान केल्लें खंयचेंय या दिल्लें दान न्हय बियान आज जोडले तर ती भक्तीपण गी बियान मागणें केलें या आराधन केलें बियान ती भक्त गी खंडीत न्हय बियान म्हणटाना म्हाका उडास येता हांव ब्रदर आसतना एका पिरगजीन जाल्लें एक गडीत थंयचो पाद्र्याब एकलो प्रायस्त पाद्र्याब आनी कोणाकी ना म्हणलें उतर ताच्या तोंडांत येनातलें गटार आनी थंयसर आसतना लोक तो पाद्र्याब बरो मनीस कोणाक कांयच सांगना गाळी दिना आनी कांयच म्हणना म्हणल्या खातीर दनपाराशें तांच्या घरा येताली हिंदुवांची सडावत आनी येवन तांच्या हितलांत मस्त बाट आसलें हांगा बरी कांयच बाटार जावचें बारीक उणें तेंत जावन जायना पूण गटार गेल्यार 500 जाय तितलें वाडटा भाजी जाय तितली जाता ताणी येवचें आमी इतल्यांत इल्ली भाजी व्हरूंक आमी आयल्या हांव ಸ್ವಲ್ಪ ಸೊಪ್ಪು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಹೋಗುತ್ತೇನೆ म्हणून येतात मागीर पाद्र्याब दनपाराच्या वेळार कितें करता सडावत जेवण जाल्ल्या उपरांत इल्लें आड पडटा आनी प्रायस्त खंडीत जावन आड पडतात तो थंय ना म्हणल्यान थंय आसली वाळचे भजी जावं या वांयगी जावं मिरसांग जावं नाल्ल पडुल्ले जावं सगळी घालून घालून हांडयेंत तांची कापड तें कालें म्हणटात बागलकोटेचें कापड म्हणटात तसलें कापड बारी स्पेशल कापड आमच्या कापडांत कालें घाल्यार सगळें पडोवन वता पिंजोवन वता तांच्या कापडांत कालें घाल्यार कांय व्हरना तशेंच बांदून कोण सीद व्हरतलें हांडी येताना खाली आसतली हांडी पाटी येताना इतलें व्हरकोण सिरकोन कोणाक सीद व्हरून गेलें सगळें व्हरतलें पाद्र्याब म्हणलो हांवें पळयलां खाण व्हरतात पूण कशें सांगचें नाका म्हणूंक जायना हांवें कितें करचें हांव ब्रदर जावन त्या पाद्र्याबाक कुमो करूंक म्हणून एक म्हयन्या खातीर थंय गेल्लो जाल्यार हांव सांगलें ताका एक वखद आसा हांव करता म्हळें जायत ते एक दीस दनपारां पूर आयले एक सुमार 8-10 जाणां आयिल्लीं बायल मनशां आमचे वणट्यो येदे व्हडल्यो जाल्ल्यो खाण घेवन अशें येताना गेटी कडेन रावुल्लो म्हज्या हातांत 4 कॅन्डल आसले हांवें सांगलें तुमच्या अंतू कितें आसा सोप्प दे स्वामी सोप्प जाल्यार व्हरा दुसरें कितेंय जाल्यार हांव देवा कडेन वचून कंप्लेंट करता हांगा वाती आसात म्हज्या हातांत थंय तो तुमच्या मुखार वचून देवा कडेन कंप्लेंट कर हे वाती पेटयता तुमकां कितें जाता ताका हांव कारण न्हय तुमकां कितें जाता ताका हांव कारण न्हय आनी म्हणलें तितलें म्हणून कांयच म्हणना कोणाक गाळ दिवना जोर करून कांय न्हू सीद गेलें इगर्चे मुखलें बागेले उक्ते केले सीद भितर वचून वाती पेटोवन दिमी घाल हात वयर करून ओगे दिमी घाल हांवें कांयच मागलें ना पूण तांच्या मुखार हांवें हात उखलून दिमी घाल मागणें केल्ल्या बरें केलें त्या राती कितें जालें गे कळीत ना ही 8-10 जाणां व्हरून गेल्लीं भाजी करून खालें केलें गे कितें गोतना साकळीं 4 वरां जायचें जाल्यार धांवन आयलें सकाळीं येवन फादर री म्हणून बाग
आब उठलो आमचो कितें जालें स्वामी तप्पायतू कालीक बिळतवे पांयाक पडटा आमची चूक जाली आमचे कितें जालें खालें जालें ಸ್ವಾಮಿಯವರು ಏನೋ ಮಾಡಿದ್ರು ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಹೀಗಾಗಿದೆ ಮಕ ಉಟ್ಟೇಲೆ ಅವ್ ನಿದ್ದುಲ್ಲೋ ಮಾತ್ರ ಸ್ವಲ್ಪ ಬರೇ ಸೊಪ್ಪಣ ಅಸಲೆ ಪದ್ರಾಪನ ಉಟ್ಟೇಲೆ ಚಾರೋಡ किस जालें कितें केलें रे ही परत जावन येयलें अंत तें देवा कडेन सारजें म्हळें मागीर हांवें त्या पाद्राबाक सांगलें इतलेंत केल्लें त्या दळा ನಾನು ಏನು ಮಾಡಿಲ್ಲ ಅವರೆಲ್ಲ ಮಾಡಿದ್ದು ಅವರ ಹತ್ರನೇ ಕೇಳಿ म्हणून तो सीधा ಪಿತರ್ಗೆलो आता ही आयली आता ನಾವು ತಪ್ಪು ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ ಕ್ಷಮಿಸಿ ನಮ್ಮನ್ನು मागीर हांवें सांगलें तर वसा आतांत वचोन 2 पॅकेट कॅन्डल हाडा सगळ्या निगेचे भितर वचून दिमी घाल मागोवन ते पेटोवन वसाचें ना जाल्यार पळया तांकां कितें जालां बियान ताणें ती भाजी रांदून खालें कारण केलें ಗೊತ್ತು ना तांकां उदकाडे सुरू जाला सगळ्यांक आवयक बापायक न्हवऱ्याक भुरग्यांक सगळ्यांक कितें तें जालें बियान ताकाच हांवें म्हणचें आयचे वासप आमकां सांगता तूं जर तर मागणें करताय बियान करिनाका उपास तूं करताय बियान करिनाका दान धर्म करताय दान धर्म केला हांव सरकार सीदो वेतलो म्हाका लायसन्स मेळटालें ताका दिताना हांव हळेंतलें दिता आमच्या गांवांत एकलो आसलो बेलचेर पिंत म्हणून त्या कालार खंयच्याय काजाराक आयल्यार जेवण जावच्या पयलें पयशे दिवन प्रेजेंट दिवन विचारलें तांचे घरची 10 जाणां येवन जेवून येताना बेलचेर पिंत 2 रुपये दिल्यात बरोंक आनी गे म्हणून 2 रुपये दिवन जेवून वेतलो ताणें दिवची कांय उणें जाल्यार नांव व्हडल्यान सांगाचें बरोवच्या खातीर सगळ्यांक मुखार जेजू आज सांगता सगळ्यां मुखार कितें करचें तें न्ही आमचें भक्तीपूण आमच्या काळजांत हांव आमच्या व्यक्तित्वांतान देवा थंय संबंद जोडचो मागणें म्हळ्यार आमचे संबंद म्हजो संबंद देवा थंय जोडचो ताका मागणें म्हणटात हांव केदळा देवा थंय संबंद जोडटा देव म्हजें मागणें आयकता आनी देव सर म्हजे थंय आसा म्हाका सगळें मेळटा म्हजो मोगा संबंद मोगाचो बांद देवा थंय एक जाताना देव म्हज्या पक्षेन आसा आनी हांव ताच्या पक्षेक आसा आमच्या काळजांत कितें उणेंपण आसा तें तो भरून दिता आमच्या कुटुंबांत कितें उणेंपण आसा तो तें भरून दिता आमच्या कुटुंबांत कितें कश्ट दूख आसा तें तो समजता आनी तें उणें करता ताका परिहार दिता ताका वाट धरता आमच्या मदें कितेंय दुसऱ्यांनी कांय वायट केलां वायट जावचें आसा दुश्टाचें आसा तें तो पयस करता कितें म्हळ्यार तो आमचे मदें वावरता म्हजें थंय ताकाच म्हणटात मागणें आतां उपास म्हळ्यार कितें थोड्यांनी उपास म्हणटना कितलें उपास करियेत एक दीस करीचे गी अर्दो दीस करीचे गी एक जेवण जेवीचे गी कितलें जेवीचें इल्लीशी पेज जेवीचे गी ल्हान आसतना म्हाका पयलो कुमगारकण घेतना आमकां इगर्ज सुमार 5 किलोमिटर पयस सकलेशपूर गेल्यार आतां तित्त पिरगज 7 पिरगजो जाल्यात एक पिरगज आसली आतां 7 पिरगज जाल्यात तितली ओड आसली आनी आमकां 5 किलोमिटर वचोंक आसलें कुमगारकणगेचें जाल्यार आमी पयलें खावंक नासलें एक ल्हानशी बुती कण घेवन मिसाक वचोंक तें चलोवन वचोंक त्या दलां बसाय आमच्या कुशीक नासली सायकल आल्यार एक दोग ते जाण कोणी व्हडले तांच्या सांगत दोगांक कोणी येताले बाकीच्यांनी चलोवन वचोंक बुती व्हरून कुमगार जाल्ल्या उपरांत मीस जाल्ल्या उपरांत ती बुती खावंक आसली ब्रेकफास्ट कुमगार जाल्ल्या उपरांत कुमगाराच्या पयलें उपास आसलो आतां करता ते उपास म्हण काय म्हणून कळीत ना उपवास कितें करीचे तेंय कळीत ना आनी उपवास केल्ल्यान कितें जाता तेंय कळ्यार कारण तूं कितें आसा म्हजें एकलें नीस म्हज्या भावाच्या पुताचें दू संट एग्नेसान शिकतालें BSc शिकतालें ते एक दीस येवन म्हजे कडेन म्हणलें आबा कालें करतात तुमी कितें गो कितें जालें ती सिस्टरां आसात सकाळीं मागणें करतात दनपारां मागणें करतात सांजेर मागणें करतात राती मागणें करतात न्हिदोंक येताना मागणें करतात उठताना मागणें बापाक कळीत न्हय
तूं कितें म्हण ताका कळीत न्ही, इतले मागणें कित्याक करी जाय, ताचें सवाल. त्या दळा हांवें म्हणलें तुमच्या घरांत तूं कोणाचो चड मोग करताय? म्हज्या पाप्पाचो, डॅडीचो. डॅडी कडेन उलोवंक आशेताय तूं? वय. डॅडी कडेन कांय सांगूंक आशेताय तूं? वय. डॅडी सांगता पिकनीक वचोंक आशेताय तूं? वय. डॅडी तुजे कडेन उलयना जाल्यार कितें म्हाका भेन दिसता. तुका कांय जाय जाल्यार डॅडी कडेन धांवता. अरे तुजो डॅडी सर समजता तुजे विशयी, तुजो मोग करता. इतलें बरें ताचे कडेन कित्याक करीत? तो डॅडी न्ही गे. बापी तसोच न्ही गे. मागणें म्हळ्यार आमचो संबंद वाडोवचो. उपवास म्हळ्यार आमच्या काळजांत, आमच्या कोशेडदांत, आमच्या अंतस्करणांत एक व्यक्तित्व आसा. हांव म्हणचें इंग्लिशान म्हणटात इगो. म्हजें व्यक्तित्व म्हजें थंय आसा. म्हजें व्यक्तित्व म्हजें थंय आसलें हांव समजना जाल्यार, हांव तें व्यक्तित्व समजून ताचो संबंद जोडून बरें करिना जाल्यार हांव बरो जायना. उपवास म्हळ्यार म्हजे भितर, म्हज्या काळजा भितर, म्हज्या अंतस्करणा भितर हांवें येसें म्हज्या व्यक्तित्वाक बळ दिवचें, म्हजें व्यक्तित्व दाटे मोटें जावचे बरी करचें. आनी तिसरें दान धर्म म्हळ्यार म्हजो संबंद म्हज्या ह्या संवसारा मदें, ह्या संवसारांत आशिल्ल्या व्यक्ती थंय हांवें वाडोवचो. दान धर्म म्हळ्यार जेवण दिवचें, खाण दिवचें, दुडू दिवचो, पयशे दिवचो मात्र न्ही, ताच्याक वर्तें जाय तितलें आसा. आनी हें पूर आमी करी जे कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा मोग. त्या देखून जुवांव आपलें पयलें अध्याय 4 अवस्वर 4 तातूंत कितें सांगता आमी आयकोया. जुवांव पयलें पत्र अध्याय 4 वळी 1 तान 4 म्हणसर कितें सांगता आयकोया. देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार मोग. मोगाचे न्हू, आमी एकामेकाचो मोग करुया. आमी एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग देवातावन येता. कित्याक देवातान तो मोग आमकां येता. जो कोण मोग करता, जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. तो देवाचो भुरगो या भुरगें. देवाक तो वळखता. देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनातल्यांक, पूण कोण मोग करिना देवाची वळखच ना. देवाची वळखच ना. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार मोग. उडास दवरा. आमी हें पुरा करचें देवाच्या मोगान. देवाच्या मोगान. बियान न्हय, गरजेत म्हणून न्हय, मोगान करीचे. मोगान कितें करीचे तें तुमकां कळीत आसा. मोग कसो करचे तेंय तुमकां कळीत आसा. आवयचो मोग, बापायचो मोग, बायलेचो मोग, ह्या घोवाचो मोग, ह्या भुरग्याचो मोग. मोग म्हळ्यार कितें आमी समजून काण घेता. मोग नासतना हो संवसारच ना. त्या देखून आमी मोगान हें करूंक जाय. मोगान आमी केदाळा करता त्या दाळा ताका एक मिनींग आसा. तांतूं तुका तृप्ती, संतृप्ती म्हणटात, सॅटिस्फॅक्शन म्हणटात, कंटेंटमेंट म्हणटात. कितें गे हांवें बरें केलां, म्हाका भोगता, येस. हांव आसलो 5 फूट जाल्यार 6 फूट जाल्यार बरी भोगता. कित्याक म्हळ्यार कितें तुवें बरें केलां, कितें गी तुवें बरें केलां. वय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, हो प्राजीत काळ एक नवें आवस्वर. न्हय रोडोन बसचें, कंतीन बसचें, पूण आमी हें प्रकृतीन पळयता. आतां फेब्रुवारी जावन मार्चाक आयल्या. आतां भायर तिका थोडे पळयता, थोडे रूख आल्ले पालो पुरा सकयल पडोवन सुकून रावल्या बरी दिसतात. मोरोन गेल्यात बरी दिसतात. मोरोन गेले हांवें ते ना. आनी थोडे दिसान कितें जाता, ताका अंक्री येता. अंक्री येता, नवें साव सुरू जाता. ताचे अंक्री आयिल्ल्या उपरांत त्या पांट्याचेर फुलां जावन फळ वस्त जातात. नवी अंक्री येवंक जाय. म्हज्या जिवितांत नवी अंक्री येवंक जाय. आतां तुमी पळयतात, प्रकृतीन पळयतात, वळचें उदक, वळचें उदक. पयलें वळच्या उदकांत कोणूच कांय भियेनासतना सीद काण घेवन पियेताले. आतां वळचें उदक पिवंक कश्ट आसा. वळचें उदक सदांच नितळ उरता. तेंत रावुल्लें उदक बेगीनच पाड जाता, कंटामिनेटेड म्हणटा. थंयतान जाय तितले
वळच्या बरी म्हळ्यार आमी पांय दवरतना सदांच दोन फावटी एकच जाग्यार पांय दवरला रे उदक मात्र तेंच न्हय नवें साव येता नवें साव येवंक जाय प्रकृती तितलें मात्र न्हय आमी पळयता खंयचेंय खार नवें जावं दी पोरनें जावं दी हर एका वर्सा कितें करूंक जाय सर्वीस करूंक जाय एक वॉच जावन दी सर्वीस करूंक जाय सर्वीस केल्यार तें नितळ उरता ताका ऑयल घी कालिंगी घालचें पोरा घाल दवरल्यार बरें उरता तितलें मात्र न्ही एकलो बरो वेव्हार करचो बँकर जाता या बिझनेस करचो हर एका दिसा रातीन तो बसून लेखपाक करता कितलें नश्ट जालें कितलें लाभ जाल्यार तें काल्यांत लाभ जालें कशें केल्यार आनीक चड लाभ जाता नश्ट जालें कित्याक नश्ट जालो तें करनासतना रावचें तो लेखपाक करता एक बरो विद्यार्थी बरो कन्न आपलें सदांच हें लेख मात्र न्ही वाचप लिसांव तो करता बऱ्या तरान करता ताका बरें मेळटा अंक बरें जोड येता बरें कन्सीक येता तशें आमच्या प्रकृतीन आमी पळयतना आमी आमच्या जिवितांत एक नवें साव हाडूंक जाय हांव नवो जाता म्हणलें बघप आमकां येवंक जाय कित्याक म्हळ्यार जेजू सांगता जो हांव बरयल्ल्या 3ऱ्या अध्यायांत वळी 16वें कितें सांगता देवान संसार असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सतमंतल्या कोणाकच नाश जायना जावच्याक बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक त्या देखून आतां पळय उडास दवरा देवान आमचो मोग केला त्या देखून जेजूक धाडला आनी जेजूचो कोण मोग करता आनी ताचेर कोण बवार्थ दवरता उस्वास दवरता आनी ताचेर दिश्ट घालता आनी ताचे प्रमाणे चलोवंक ताच्या सांगी चलोवंक ताच्या उतराकाल चलोवंक प्रयत्न करता तांकां कितें मेळटा सस्नाचें जिवीत मेळता तर देवा थंय एक जावंक जेजू थंय एक जावंक आमचें नवें साव आमच्या जिवितांत नवें साव करूंक आमी मुखार सरचे त्या देखून आतां एक घडी उबे रावया आनी एक कंतार म्हणया आनी आमी सदांच जेजू संगी रावूंक प्रयत्न करतले म्हणून ताका प्रॉमीस करया ह्या कंतारा द्वारे
ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು Alleluia, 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 Praise the Lord. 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 बसया मार्काच्या वांजेलांत पयलो अध्याय ओळी 14 सांगता कितें सांगता जुवांव धरण बंधन घाल्या उपरांत जुवांवाक धरण बंधन घाल्ल्या उपरांत जेजू गलिलयांत येवंक देवाची सुवार्ता प्रगट करूंक लागलो. जेजूस देवाची सुवार्ता प्रगट करूंक सुरू केलें. कितें सुरू केलें वेळ भरती जालो वेळ भरती जालो सर्गींचें राज लागीं पावलां पातकी जिणी बोदला आनी नवी जिणी आदार वेळ भरती जालो खोलो वेळ भरती जालो केदाळा आमकां 1100 दीस ती वेळ घडी कोणाक केदाळा येता आमकां कळीत ना. आयच्या पेपरान तुमी वाचतात कितलीं जाणां आत्महत्या करकण जातात जीवघात करकण मरतात ॲक्सिडेंट जावन मरतात आपल्यात घराच्यांक जिवेशिमान मरतात. तांचो वेळ केदाळा भरती जालो आमचो वेळ केदाळा भरती जालो कळीत ना. पूण जेजू कितें करता बियान बसनाकात वेळ भरती जालो कितें जाता संवसार आखेर जाता बियानाकात त्या विशयन तुमी बियानाकात कितें करूंक जाय नवी जिणी आरंभ करा. प्राजीत काळ कुरपेचो काळ प्राजीत काळ हांव नवो जावंक देवान आपोवचें आपोवणें जावन आसा. त्या देखून कीर्तन 95 95 95 कितें सांगता आमी ह्या ह्या करिस्माच्या वेळार तेंच आमी परत परत आयकता कितें सांगता कित्याक तो आमचो देव आमी ताच्या सर्वाची परजा आमी देवाची सर्वची परजा ताच्या हातान चलयल्ल्यो शेळयो ताच्या हाताखाल चलच्यो शेळयो. आज तुमी ताचो ताळो आयकल्लो जाल्यार आज तुमी ताचो ताळो आयकलो जाल्यार मेरी बान तुमी केलें तशें मेरी बात इस्रायल घरान केल्ल्या बी तशें अरण्यांतल्या मासान तुमी केलें तशें इस्रायल घर इजिप्तान प्रॉमिस लँडाक बसयल्ल्या गांवाक येताना केल्लें तशें तुमची काळजां दारूण करिनाकात तुमची काळजां दारूण करिनाकात. जर तर आज जेजूचो ह्या देवाचो ताळो तुमी आयकतात तुमची काळजां दारूण करनाकात. आयकता देवाचो ताळो तुमकां वय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. जर तर देवाचो ताळो तुमकां आयकता नवी जिणी सुरू कर आरंभ कर बाये भयणी बावा
जेजू सांगता तर आमी इल्लोसो कान दिवंक प्रयत्न करया, नवी जिणी आरंभ करूंक प्रयत्न करया, कुरपेन आमी बरोवंक प्रयत्न करया, नवसरणी करया आमच्या जिवितांत. हे 40 दिसांक मात न्ही. थोड्यांनी म्हणचे आसा हे करेजमासा 40 दीस कितें करचें? हांव कार्ड सोडतां. कार्ड सोडल्यार तुज्या बायलेक कितें मेळटा? कार्ड सोडल्यार देवाक कितें मेळटा? या तुकाच कितें मेळटा? कांयच मेळना. थोड्यांनी म्हणचे 40 दीस हांव मांस मसली खायना. कितें जालें मात मांस मसली खायना जाल्यार? तुका हांगा रांदय खावंक वता आसा, थोड्यांक रांदो खावंक कळीच ना. मांस मसली आसा तांणी कितें करचें? आनी मांस मसली सोडलें कितें मेळ्ळें तुका? या 40 दीस मात्र हांव सोरो पियेना, ताचे उपरांत डबल फायदो ना. 40 दीस मात्र करचें ना. नवसरणी ह्या नवेसांव म्हळ्यार कितें? म्हजें तें नवेसांव जाल्लें जर तर ती आंकरी पुटली तो पांटो जावन वाडोवंक जाय. पांटो जावन वाडल्या उपरांत तांत फूल जावंक जाय. फूल जाल्ल्या उपरांत फळ जावंक जाय. फळ दुसऱ्यांनी खावंक जाय. त्या जाल्यार तुका कितें मेळटा? शाबासकी मेळना. तुजें इनाम सर्गारसान जाता. तुजें इनाम सर्गारसान तुज्या अकावंटांत पयशे घाल, बँकांत दुडू घालला अकावंटांत, SB अकावंटांत घाल्ल्या बरी, रेकरिंग डिपॉझिट घाल्ल्या बरी थंय डिपॉझिट जाता सर्गारासांत. त्या देखून हे 40 दिसाचें आमी करचें. 40 म्हणचें कित्या खातीर आयलां? 40 म्हणचें कित्या खातीर आयलां? थोड्यांनी म्हणचें आसा एक आवयच्या पोटांत एक भुरगें जल्माचें जाल्यार कितले दीस जाय? कितले? 9 म्हयने म्हळ्यार 40 हप्ते. उडास्तोरा 9 वर्स 9 म्हयने म्हळ्यार 40 हप्ते. 40 हप्ते जायचे जाल्यार थंयसर बीम पडुल्लें एक भुरगें जावन नवो जीव जावन तें भुंयक येता. ह्या संवसाराक पांय तेंकता, ह्या संवसाराक प्रवेश जाता. म्हळ्यार एक नवो जीव उपजो सारको जाता. 40 दीस म्हळ्यार तुजे थंय एक नवो जीव उपजोवंक जाय. फूल जावन करपण वचोंक ना. बीम पडुल्लें मातयेंत पडोवन थंयच्यान मरोन जिवीत जर नासतना वचचें न्हय, नास जावन येचें न्हय, नवो जीव. आनी तितल्यान मात न्ही आमच्या बायबलांत साबार कडेन आमी पळयता 40 दीस, 12 म्हयने, 12 कुळयो, 7 दीस, 7 साक्रामेंत, 7, 12, 40 म्हणचें परफेक्ट नंबर. परफेक्ट नंबर आसल्यार आमकां बरें मेळटा, आमकां बरें मेळटा. परफेक्ट नंबर. त्या देखून आमी परफेक्ट करूंक जाय. कितें म्हळ्यार नवें जिवीत आरंभ केल्लें फूल पाकळी जावन तातूंत फळ बरोवंक जाय. तुज्या जिवितांत तूं दाठा मोठो जावंकू जाय. त्या देखून जेजू आमकां सांगता वेळ भरती जालो नवी जिणी आदर. आज आमी निचेव करीत. आज आमी रितीरेक आयल्या. आमच्या मिलाग्रेस पिरगजेंती आज महान रितीर चलता. महान रितीर कित्या खातीर ह्या करेजमांत आमी करचें म्हळ्यार ह्या दिसांनी म्हणून आमी एक निचेव करया. दुसऱ्या दिसांनी आमच्या रटावळीन आमी आसता. आज म्हणी आमी प्रयत्न करया, एक निश्चय करया. खाले म्हणी हांव बरें करता. दुसऱ्यां खातीर न्ही, तुज्याच खातीर, तुज्या कुटुंबा खातीर, तुज्या जिविता खातीर, तुज्या मुखल्या जिविता खातीर तुवें आरंभ करूंक जाय. आज हांव आरंभ करता, एक निश्चय करता, आरंभ करता. 1 दिसाक न्ही, 2 दिसाक न्ही, सगळ्या म्हज्या जिविताक. त्या देखून मागणें म्हळ्यार 1 दिसान म्हणून रावोवचें न्हय. मागणें म्हळ्यार बरी उतरांनी म्हणचें न्हय. इगर्जीन वचोन म्हणचें, तेर सावळार म्हणचें, बाकीच्या वेळार दुसऱ्यांत. थोडीं कितें करतात, इगर्जीक येताना बायबल वांजेल काणी घेवन वेतात आनी पाटयान दवरतात. थंय दवरल्या उपरांत वांजेलाचो मनीस न्हय तो, वांजेलाची व्यक्ती न्हय, वांजेलाची ह्या बायबलाची व्यक्ती न्हय, ती स्त्री न्हय, ताच्या उपरांत लढाय. तें मागणें न्हय, तें आडंबर. बायलो गुर्त तितलेंच, भितरलो गुर्त ना. मागणें म्हळ्यार भितर वचोंक जाय.
त्या देखून जेजूस उपासा विशयी सांगता. उपास आमी कित्याक करूंक जाय. आमी पळयता आमच्या घरात माजरां आसात, पेटे आसात. थोडे पेटे माजरां तोंड खातात, या आलो पालो खातात. पळयलां तुमी? होय, सगळे म्हणचे वखद करतात. दुसरें खाण खायनात. आमी कितलें बरें खाण घाला रे, मांस मासली दूध खालें घाला रे, माजरी खायना, पेटोय खायना, वसोन तोंड खातात, या आलो पालो खातात. कित्याक म्हळ्यार तांकां कळीत आसा तांच्या जिवितांत त्या त्या समयार त्या त्या वेळार तांणी तें केल्यार तांकां तें बरें, तें तांकां तें बरें. आमकांय तें बरें जावंक जाय. तशें आमी उपास करूंक जाय. उपास केल्ल्यान कितें जाता, कितें जाता, आमी उडास करूंक जाय. उपास केल्ल्यान जाय तितलें बरें जाता. पयलें संगत कितें म्हळ्यार आमच्या जिवितांत आमी बऱ्या तरान बऱ्या भलायकेन वाडाचे जाल्यार आमचे भितर एक सकत आसा, एक सकत आसा. त्या सक्तेक आमी कितें म्हणटा, इंग्लिशान म्हणटा इम्यून सिस्टम्स म्हणटा. आतां एड्स म्हणटात ती सकतच काण सोडता. एड्स आयल्यार ती सकत तुज्या कुडींतान काण सोडता. ती सकत तुज्या कुडींतान काडल्यार आमच्या बोवारी आशिल्ले बॅक्टेरिया, व्हायरस, फंगस आनी कितें कितें तुजेर अटॅक करतना तूं पिडेस्त जाता आनी ताका दोरी वाटना, मोरताय. एड्स आयिल्लो व्यक्ती काय इग्गी मोरता. तशें आमच्या कुडींत ती ही सकत आसली दाटी मोठी जायची जाल्यार आमी उपास करी जाय म्हूण सांगता. आमची कूड सांगता. आमचे पूर्वज तांकां कळीत आसले. वैद्यकीय क्षेत्रांत तें सांगलां आमचे भितर आसलें तें इम्यून सिस्टम बरें जायचें जाल्यार आमी परिपिकायक वाडोवन येता आसतना ती आमची पिडा विरोध करची सकत वाडचे जाल्यार आमी उपवास करूंक जाय. आनी ताच्या की वर्ते आमी केल्लें बरें नितळ जावन आमच्या कुडीक पावचें जाल्यार खंयचें मस्त गरजेचें. आमी केल्लें आमच्या कुडीक पावचें जाल्यार खंयचें न्हय, आमची जिरवणाची सकत. जर तर मनशाक जिरवण ना, ताणें केल्लें खंयचेंय भितर वचना, तें सीदा आनी एका दारांतल्यान भायर येता लूज मोशन जावन. लूज मोशन जाल्यार तूं 2 दिसान कॉलर आयल्यार तेसेंत ओंक आनी उत काडे मनीस मेलो. आमी केल्लें बरें कन्न आमच्या कुडीक सकत जावन मारपट जावन बदलून आमकां मेळचें जाल्यार आमी उपास करचे. आमचें जिरवणची सकत वाडय जाय. जिरवणची सकत वाडोवचें जाल्यार तवळ तुवें उपास करूंक जाय. तवळ उपास करूंक जाय. आनी तितलें मात्र न्ही, उपास केल्ल्या वरवीं आमच्या कुडींत एक सकत म्हणली ती आतां अनेक सकती आसा. ताका म्हणटा डिफेन्स मेकानिजम म्हणून. म्हळ्यार मानसीक सकत वाडोवची, आमचेर आमकां एकाग्रता येवची, आमच्या जिवितांत समतोलन दवरची, आमच्या विश्वांक एक घटाय दिवची. ती डिफेन्स मेकानिजम आमच्या कुडी. आतां पळय तुमच्या मुखार एक मूस आयलो. मूस असो आयल्यान कितें करतात तुमी? दोळे दामतात, हात फाट्टे तो कोणें सांगाचें म्हणून हात हें कर म्हणून. ह्या थंय काय जीव दाळ पडलेली कितें करतात तुमी? कोणें सांगलें तूं उड म्हणून? कोणें सांगू ना. डिफेन्स मेकानिजम उडताय. हर एका संगतींत तुज्या मोतींत डिफेन्स मेकानिजम आसा. ती मोतीची सकत तुवें वाडयल्यार, कंट्रोलार आसल्यार कितलींय पातकां तूं करिनासतना रावोंक जाता, बरें उलोवंक जाता. आतां सांगलें हांवें निचेव करया म्हणलें, निचेव केल्लो अखेर पर्यंत उराची जाल्यार तुजें डिफेन्स मेकानिजम, तुजें मानसीक सकत घट उरोवंक जाय. थोड्यान म्हणची आसा म्हाका राग थोडवंकूच जायना. कित्याक म्हळ्यार तुवें आज म्हणसर उपास केले, उपास करूं न्हय. तुजेर तुका कंट्रोल ना, तुज्या उतराचेर तुका कंट्रोल ना, तुज्या विश्वाचेर तुका कंट्रोल ना. कित्याक म्हळ्यार तूं उपासच करना. केदाळा भूक लागता पेट्यान या दुकरान केल्ल्या बरें वचून खावचेंत ना. उपास केल्यार जाता. त्या देखून आमचे पूर्वज म्हणटात आमचे भितर आसा एक वैज आणि आमचे मेकानिजम
एक ताका हांव तें नांव दितात वैज. तो वैज दाटो मोठो जायचे जाल्यार तो वळ तुवें उपास करूंक जाय. वैमू आतां चिंता कितलें खायचे केदाळा खायचे एक काप उंडो पुरोगी इल्लीसी पेज पुरोगी तें पोर आतां तूं मेतेरत जायना. कुशेन तूं कितलो वेळ तुका साध्य आसा तितू मुसर करी येत. एक 10 जण वचून उदकांत बुडतात स्विमींग पुलांत. 10 जण एकच लेकन बुडोवन रावंक जायना. थोड्यांचें कालें तें लिवर, थोड्यांचें सकत ते उस्वाद दरकण रावची सकत, थोड्यांची दुसरी ती एकाक एकल्याक एक दुसऱ्यांत. एकलो इग्गी उरता 1-2 मिनटां, एकलो 1.5 मिनट, एकल्या 10 सेकंड. ताच्या चड उदका भितर रावंक जावंकूच जायना ताका. कित्याक म्हळ्यार त्याच्यान ताचे पोपीस म्हणटा ताका तें लंग्स म्हणटात जायना, रावंक जायना, उस्वास काडचेच पडटा. तूं पटकन येता. तशें तुका भूक लागता पूण प्रयत्न कर उपास करूंक. आनी ताच्याक व्हरता हें पुरा कितें करीचें. देवान म्हाका दिल्लो जीव हांवें राखोंक जाय. देवान म्हाका रसतना बऱ्या तरान मोगान रचला, ताच्या सारक्याच रुपान ताणें रचला. आनी देवान म्हणटना देवाचो उडास काडन ताका हांव अर्घा पाठोवन हो उपवास करतना देवाची हजरपण म्हजे थंय उरता. देवाचें हजरपण म्हजे थंय आसता. कित्याक जाल्यार देवाचें हजरपण म्हजे थंय आसा, देव म्हजे थंय आसा. पळया एक उपास करतना देवाक म्हज्या बोगलेन हांव खाण घेता. ताजें हजरपण, ताचें प्रसन्नता म्हणटा ताचे संगी हांव जियेतां. त्या वेळा हांव बरें करतां. देव म्हजे संगी आसा. उपास केल्यार म्हाका बरें, म्हज्या कुडीक बरें, म्हज्या भलायकेक बरें. हय तशें आमी उपास करता जाल्यार उपास करूंक एक मन येता. नाजाल्यार भाद्राबान सांगलां मन वर्सान 2 पुटी केला पुरो. खंयचो दीस? शेंदीचो बुधवार आनी निमाण शुक्रार. दुसरे दीस कितें करनाचो? नियमा खातीर न्हय आमी करचें. कोणें सांगलें म्हण खायद्या खातीर करचें नाका, म्हज्या बऱ्यापणा खातीर. आतां डायबिटीस आशिल्ल्यान कितें करतात? डायबिटीस आसलो कितें करता? साकर पयस करता. वयगी लिपोन केल्यार ताका थोड्यांक लिपन खावची संवय आसा. हांवें मैसूरचो एकलो मनीस पळयल्लें. आवय बायल ताची बारी जोर, भुरगीं ताका 12 भुरगीं जोर करतलीं. तूं साकर खाताय, चॉकलेट खाताय, काय नजो. तो सीद आंतो रैल्वेंत काम करतलो. सो सीद हॉस्पिटलाक वचून म्हाका कोंकली म्हण जाय म्हण डॉक्टराक मुखार कोंकली म्हण सांगून ನನಗೆ कमी दे, ನನಗೆ सिरप कोडी. सिरपान कितें आसा? गोड आसा. हाडून येतलो, घरा हाडून येतलो, बोतलूत. म्हळ्यार तो रैल्वे ताच्या हातूंतल्यान हॉस्पिटलांतल्यान ताका सिरप दितले, सिरप पियेतलो सदां. काय जाल्यार ताका गोडशें काय जेवण मोन येता पियोनचें. आतां हांव बायलांनी कांय म्हणचें बरी ना, भुरग्यांनी कांय म्हणचें, पूण सिरप खावन खावन पियोन गुळूम मेलो तो. बियान जावन दी, दुसऱ्यां खातीर जावन दी आमी करचें न्ही. म्हजे खातीर, म्हज्या बऱ्यापणा खातीर न्ही. हांव तशें केल्ल्यान 100 वर्सां वाचता म्हणून न्हय. देवान आपयतना वचोंक जाय. पूण तुजो जीव वायटाक तूं घालनाका. तुजो जीव काडूंक तूं प्रयत्न करनाका. इल्लें पॉयजन तूं खाण घेनाका. तुका कितली सकत आसा तितले दीस ती बऱ्या तरान पाळ. देवान तुका साकोर केला तुजो जीव वांचोंक. देवान तुका साकोर केला तुज्या बायलोचो जीव वांचोंक. देवान तुका साकोर केला तुज्या भुरग्यांची जतन घेवंक, तुज्या कुटुंबाची जतन घेवंक. हें पुरो आमची रेस्पॉन्सिबिलिटी. ती आमची रेस्पॉन्सिबिलिटी आमची थंय आसतना आमी करूंक आसा, ती पळोवंक आसा. त्या देखून आमी मरोंक ना, जीवघात करूंक ना, कोणाकी कश्टूंक ना, अशें आमी चिंतूंक जाय. देवाचो मोग आमकां आपयता. देवाच्या मोगान आमी वाडोवंक जाय, देवाच्या मोगान आमी बरोवंक जाय. प्राचीन असो कालवो नवो अवस्वर म्हज्या जिवितांत हांवें पाळीचें जाल्यार म्हजो वांजेल हांवें बरयचें. कितले जाणांचे वांजेल आसात आमी आयकता न्ही गी. एपटी हांगा सांगलें हांवें. म्हजें ल्हान आसतना म्हज्या पाद्रापान शिकयल्लें. हांव 3rd स्टँडर्ड आसतना शिकयल्लें. मामाक लूज. कळटा तुमकां? मामा लूज. मामा लूज म्हळ्यार घालें मातेव, मार्क, लूक, जुवांव. तांचे पयले अक्षर करता उडास उरता. मामा लूज म्हणटना मातेव, मार्क, लूक, जुवांव
4 जाण सो वांजेल आज आमी कितें करचें प्राजीत काळार म्हजोच एक वांजेल बरोवंक हांवें प्रयत्न करूंक जाय नवो अवसर मात न्ही म्हजो वांजेल देवाच्या मोगान बरलोलो देवाच्या करणेन बरलोलो देवाच्या अजापांनी बरलोलो देवान म्हाका दिल्ल्या सक्तेन हांव कितें करता म्हज्या अजापा म्हज्या जिवितांत देव कसो दिश्टीक पडटा दुश्टांच्या जिवितांत देव दिश्टीक पडटाना हांवें कशें ताका वळखून घेतलें हें पुरो हांवें आज बरोवंक जाय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तर आज उबे रावून अनेक कंतार करया देवाच्या मोगान जेजूच्या मोगान बरोवन हें कंतार करया ताळयो पेटोवन आमी कंतार करया ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂಸೆ ಸಂಕಟ ಬಂದಾಗ್ಯೂ ಸಂತೋಷದಿ ಹೋಗುವೆನು ಹಿಂಸೆ ಸಂಕಟ ಬಂದಾಗ್ಯೂ ಸಂತೋಷದಿ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ಹೊತ್ತು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ನನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ಹೊತ್ತು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನ ಕೃಪೆಯು ನನಗೆ ಸಾಕು ಈ ಲೋಕದಲ್ಲೂ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನ ಕೃಪೆಯು ನನಗೆ ಸಾಕು ಈ ಲೋಕದಲ್ಲೂ ನಾನು ಆತನಲ್ಲಿಯೇ ನಿತ್ಯ ಜೀವಿಸುವೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ನಾನು ಆತನಲ್ಲಿಯೇ ನಿತ್ಯ ಜೀವಿಸುವೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ನಾನು ಸಾವಿಗೆ ಹೆದರೇನು ನಿತ್ಯ ಜೀವವನ ಪಡೆವೆ ನಾನು ಸಾವಿಗೆ ಹೆದರೇನು ನಿತ್ಯ ಜೀವವನ ಪಡೆವೆ ನಾನು ಆತನಲ್ಲಿಯೇ ನಿತ್ಯ ಜೀವಿಸುವೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ನಾನು ಆತನಲ್ಲಿಯೇ ನಿತ್ಯ ಜೀವಿಸುವೆ
ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. या उपासाविषयंत पवित्र ग्रंथांत साबार कडे आम्ही पळयता, साबार कडे आम्ही आयकता. सर लोकांनी सांगाता मेळो, इस्रायल घरांनी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन उपास केल्लो. रायांनी उपास केलो, दावीद रायान उपास केल्लो, मोइशेन तो मुखंड जावन आसलो, मुखेली जावन आसलो, ताणें केल्लो, जिजून केल्लो आमी आयकता. उपास ही गरज मात आमकां दिता म्हणून न्हय, आमचे पूर्वज आमी देवाची परजा विंसून काडलेली परजा हर एका परजेन त्या खालार तांणी हो उपास केला. पहिले आयकोनचे जाल्यार आमी निर्गमन ग्रंथांत आमी आयकता ओळी अवस्वर 30:4 ओळी 20:8. मोइसे 40 दीस आणि 40 राती खाण आणि पिवन घेनासतना सर्वेस्परा सोवे रावलो. पळया 40 दीस आणि रात खाण पिवन नासतना मोइशे देवा संगे रावलो सिनाय पर्वतार. मोइश देवान इस्रायल घरांक इस्रायल परचेक वाट व्हरूंक विंसून काडलो मुखेली. हांव मुखेले जावनच हांवें कितेंय करियेत तशें म्हणून ताणेंच पयलें उपास केलो. त्या देखून देव ताचे थंय काम करतलो, देवाची सकत ताचे थंय वळतली. त्या देखून ताणें हजार जापां ताणें केलीं. मान्ना लोकांक दिलें, खडपात आनी उदक दिलें, तो दर्यो लोकांनी उतरून येचे बरी केलें. तितली सकत ताका देवान दिली. कित्याक म्हळ्यार उपास करून देवा थंय तो एक जालो. जर तर तूं उपास करताय तुज्या खातीर मात्र न्हय, देव तुजे थंय येता. देवा खातीर, देवाच्या हजरपणा खातीर, ताच्या मोगा खातीर तूं करताय, देव तुजे थंय आसा. हांवें पयले फावटी हांगा सांगलें आसा, देव जावन आसा सर शक्तिवंत, देव जावन आसा सर पदवेदार, सर महिमेन भरलोलो म्हणून. देवाक एक अस्कत आसा, वय न्हय आसा की देवाक अस्कत? हळे ना म्हणटा पळय बाय, हांगा आयकलां ताणें 2-3 फावटी हांवें विचारलें, सांगलें. बाय म्हणटा ना, देवाक अस्कत काय ना. अस्कत काय म्हणटा म्हजी तुजी अस्कत न्हय. केदाळ एकलो दुबळो पातकी ह्या निर्गतीक देवाक बोब मारता, ताच्या काळजाच्या गुंडायेतान ये देवा म्हाका राख, हांव निजाकी तुजो मोग करता, म्हज्या रखणेक तूं ये. कितें करता देव? तो थंय बसून राखना, थंय बसून राखना, थंय बसून बरें जावं तुका म्हणना, धांवून येता तुजे लागीं. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ती जावन आसा देवाची अस्कत काय. कित्याक म्हळ्यार आमी पातकी जावन आसल्यार एका खंयच्या एका कॉन्सेंत आसल्यार आमी मागणें करता आसतना, मोगान ताका आपयता आसतना, काळजाच्या गुंडायतना हांव बरें करूंक चिंता आनी निश्चय करता तूं म्हाका कृपा दी, म्हाका तूं तुज्या रक्षणान घे म्हणून आमी आपयता. तो धांवून तुमचे लागीं येता, धांवून तुमचे लागीं येता. पूण हांगासर आमी मागणें करतना आमकां कशें मागणें करचें म्हणजे इल्लें कळोवंक जाय. एकटी एका विगारान त्या एका भुरग्याक पयलो कुमगार दिना म्हणून सांगलें. एकल्या भुरग्याक पयलो कुमगार दिना म्हणून. हांवें रागगार पेटली, हांवें इतले दीस शिकयलां ताका बरी दोतोन येता. हांव वचून विगारा कडेन लढाय मारता. मस्त जाणां लढाय मारतात. तांणी पयल्यांत विगारा कडेन सरच्या पयल्यांत घर पेंट करून फॉरेनांत आसलेल्यांक सगळ्यांक आपोवन तांकां धाडून कुमगार आसा ह्या जाल्यार हे जे म्हणून पुरो प्रिपेरेशन करनासतात. आनी पाद्रा विगार सांगता कुमगार ना. आतां कालें करचें? इतलें बरो तयार केलें, कितें करचें? मांड्यार मारचें? हांव वचून लढाय करता.
तशी एकली बायल लढाई करून गेली स्त्री विगारा कडेन विगारान सांगलें आळे बाये ताका दोन कितें येता बायहाट तो म्हणटा पूण कालें तो म्हणटा ताका समजून येना कांयच कुस्कूट समजून येना बाबा त्या टॅबरनॅकलांत कोण आसा रे म्हणून विचारल्यार सांतान तो आसा म्हणून सांगता कालें करचें नाका म्हटलें कालें करचें फादर हांवें तयारी केल्या मस्त बडी तयारी केल्या साबार बी सांगलां मोरी माई आसा म्हणून सांग रे मोरी माई आसा म्हणून सांग रे म्हणून आतां कोणाक कुमगार दिनाचो आमच्या जिवितांत तशें जावन आसा साबार पटी आमी मागणें करता कालें करीचे म्हणून गोत्तो ना आतां आमी शिकोवंक बसतना भुरग्यांनी कालें मागणें करीचे कालें मागणें करीचे शिकोवंक बसतना मोरी माये कडेन मागणी केल्या जाता मोरी माये कडेन मागणी करी जाय पूण शिकोवंक बसतना न्हय शिकोवंक बसतना खंयचे मागणी करी जाय पवित्र आत्म्याक मागणी करी जाय ताची ती 7 देणी आमकां येवंक जाणवाय बुदवंतकाय पुरा दिवचें पवित्र आत्म्यान आमकां प्रसन्न करचें आमच्या एनलायटनमेंट करचें आमची मोत प्रकाश भरीत करची पवित्र आत्म्या कडेन माग दुसरो म्हणी ती वेळ घडी आसा त्या वेळार आमी तें मागणें करूंक जाय आतां आमी करेजमांत खंयचें मागणें म्हणटा आतां हांवें म्हणलें देवा दयाळ म्हणटा करेजमाचें ताचे पयलें म्हणटलें आतां तें म्हणनात कोण ना पयलें आसलें ओटा ओटा प्राणिया म्हळ्यार न्हिदोन पडले आतां तुमी उठा म्हणून काडलें आतां तें म्हणून म्हणा सगळे जागेत आसात कोणी न्हिदानात कित्याक म्हळ्यार राती न्हिदल्या कडेन मोबायलार खेळचीं आसात 12 वरांनी मोबायल दवरून आसतात त्या तांकां उठा उठा म्हणची गरजच ना ती उठून आसा जागे आसात पूण कुशीन कोण आसा पाटल्यान कोण आसा बागल्यान कोण आसा कोणूच चिंतिना त्या देखून परत आमी खंय पळयल्लें ल्हानशें भुरगें विचारता तुका जर तर देवान बेसावन दिलें कितें जावंक तूं आशेताय म्हणून ल्हान एका चेडवाक विचारता आनी तें म्हणटा म्हाका एक स्मार्ट फोन जावंक आशा अरे देवा तें कितें गो कित्याक म्हणल्यार हांव केदाळ पळयता पप्पा केदाळ तें स्मार्ट फोन अशें धरून आसता अशें धरून आसता अशें धरून आसता केदाळ ताची सांगाता व्हरता न्हिदता न्हय उठता न्हय कामाक वेता न्हय केदाळ टॉयलेटाक येता न्हय मोबायल व्हरून येता स्मार्ट फोन वतात हांवूय तशेंच करता म्हजे भयणी तशें करता भावी तर तशें एक स्मार्ट फोन जाला कितलें बरें न्ही तांचे लागीं चिपकोन रावयत न्हय पळय त्या ल्हान भुरग्याची आशा म्हळ्यार त्या भुरग्या कडेन कोणूय उलयनात घरांत आवयचें काम बापायचें काम ती मोबायलार आसात त्या भुरग्या कडेन कोणूच नात ताका दिवन सो टायम दिवना तर ह्या मनशांनी मागणी केल्यार कळ्ळें मागणी करतात कितें करीचे तांकां कळीत ना जाल्यार कितें मागाचें तांकां कळीत ना जाल्यार केदाळां मागाचें तांकां कळीत ना जाल्यार मागणी करचींच ना ती त्या देखून आमी चिंतून पडचें खंयच्या वेळार कळ्ळें मागणें करचें उपास करचें जाल्यार कसले उपास करचें त्या देखून हांगासर आमी आयकता मोयजे मात न्ही एका रायाक बरयल्ल्या त्या ग्रंथांत तो उठलो ताणें केलें आनी तो पियेलो एलिया प्रवादी बियान जेजेबेलाक बियान धांवून गेल्लो आनी एका रानांत एका पणकुल्यांत भितर बसून बियान बसयल्लो त्या दाळा देवान ताका आपयलें उठ ये अळे हांगासर एक बकरी आसा का ती कावळ्यान हाडुल्ली ती बकरी का आनी ती इल्लेशें उदक आसा पिये अशें एलिया प्रवादीन 40 दीस आनी 40 राती ती एक बकरी सुकी बकरी कावळ्यान हाडुल्ली आनी इल्लेशें उदक पिवन रावलो ताच्या उपरांत तो सक्त्यान भरलो आनी तो गेलो एलिया प्रवादी एक प्रवादी से ती हें करता तशेंच दुसरो सामुएल 12 अध्याय ओळी 16 दाविदान आपल्या भुरग्या पासून प्रार्थन मागलें आनी उपास केलो तो भितर गेलो आनी सगळी रात धरणीर न्हिदलो ताच्या घरचे मालगडे ताचेशी येवन ताका उठून प्रयत्न करूंक लागले पूण तो काबूल जालो ना आनी तांचे सवे तो जेवलो ना वय म्हज्या मोगाच्यानो दावीद राय उपास करता आपले हांग वस्तूर पिंता गोबरान न्हिदता धरणीर न्हिदता राय ताणें खरी जें म्हण नातलें तो करता
आमच्या नव्या सोल्ल्यांत मातेव अध्याय 4 1 ते 4 म्हणसर जेजू उपवास करता. तुम्ही ऐकाला वाचयांगी पहिले सेंटेन्स मात वाच. जेजू परगर्जिणी प्रारंभ करच्या पयले जेजू ताचे उपरांत देवसरान ताळचे खातीर पवित्रत्म जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो. ही उतरां सोमा ऐका. ताचे उपरांत देवसरान जेजूक ताळच्या खातीर कोण आपण व्हरता थंय मरुभुमीक? पवित्रात्मो आपण व्हरता. पवित्रात्म कोणाची पाडत? देवाची पाडत. तर देवाक जेजूक थंय कितें आपण येलें? ताळचे खातीर म्हण न्हय. तूं कितलो घटाय आसो, देवाचेर तुका कितलो परवसो आसा, देवा थंय कितलो तूं चिपकोन रावलाय, तुज्या पाठतींत देव बाप देव पवित्रात्मा तुजे थंय आसा गी, आनी ह्या मिसावाक तूं सक्तीचो जावंक तयार आसा गी म्हणून परीक्षा करचे खातीर पवित्र आत्म्यान तापोवन येलें. जेजू उपास करता. तर आमी उपास करचे ओडले न्ही. त्या देखून मोगाळ बाया भयणीनो, आमी दान धर्म करूंक उपास करूंक आमी मुखार सराजे. त्या देखून आमचो फ्रांसीस आमचो आतांचो पाप साहेब उपास करचे जाल्यार कितें करी जाय म्हण आमकां सांगता. पाप साहेब फ्रांसीस मोगाचो आमचो आतांचो भाग्यवंत पाप साहेब उपास कर. दुखोवच्या उतरांत हांव खाण जेवणात न्हय, दुखोवच्या उतरांत आनी उपयोग कर मोगाची उतरां. आनी तो म्हणटा उपास कर बेजारा येता आनी दी आर्गान देव बापाक. उपास कर रागात दाखय सोसणीकाय. उपास कर कंत बेजारा येता आनी देवा थंय बरोवसो दवर. उपास कर कंप्लेंट करच्या स्वभावात आराय सादी जिणी. उपास कर टेन्शन आनी स्वस्थ मागणे कर. उपास कर कोडू स्वभावात आनी संतोष पांगरूंक प्रयत्न कर. उपास कर स्वार्थ मनोभावात आनी उदार जा. उपास कर राग मोसरात आनी राजी संदन जा. उपास कर बडबड्या उतरात आनी मौन जावंक प्रयत्न कर. उपास कर ऋणात्मक चिंतनात आनी धनात्मक चिंतन आराम कर म्हणून. परत बुधवारा दीस सिंधीच्या बुधवारा बेंगलोरांत एका पाद्राबार सेरमाव दिलो खंय. ह्या प्राजीत काळार उदक पिये नाकात. कितें करीचे? प्राजीत काळांत उदक पियेनाचो. कितें पियेचे? बियर पिया म्हणून. सगळ्यांक अरे देवा. आतां हांगा सांगला तो थोड्यांक बारीक खुशी जावंक, स्पेशली दादल्यांक. हांगा आयिल्लो कोणी बियर पियेवचें ना. मागीर ताणें म्हणलें की आसा नाकात, गडबड नाकात. बियर म्हळ्यार कितें? BEER आसा. बी म्हळ्यार चड आनी चड बायबल वाचूंक, बायबल पियोंक प्रयत्न कर. ई म्हळ्यार कळ्ळें चड आनी चड एवकरिस्तांत मेतेर जा. सेकंड बी एवकरिस्तांत मेतेर जा. एवकरिस्त जेजूक स्विकार कर, ताकाच पियोंक प्रयत्न कर. तिसरें एम्पती म्हळ्यार दुसऱ्या थंय सहकार दिवचो, मोग दिवचो, दादोसकायाची मुद्रा उलोवची, बुजवणाची उतरां उलोवची, कनिकार काकूळ दाखोवची, मर्सी दाखोवची. ते जावन आसा एम्पती. आनी आर म्हळ्यार कळ्ळें राजी संदर रेकन्सिलिएशन. बियर म्हळ्यार बारीक खुशी जाता, पूण ह्यो 4 वर्स यें देवा हें काल सदांच आयकलें. थोड्यांनी म्हणचे आसा बियर म्हळ्यार गोड्याचें मूत म्हणून. गोड्याचें मूत कशें हांव कोणाक गोत्तो ना, कोणें पियेला मात गोत्तो आसा. हे आमकां बियर म्हणटना हे 3 वक्ती म्हणटना आमकां बेजार जाता. उडास करया. प्राजीचो काळ नवो काळ, कुरपेन भरलो काळ. म्हाका म्हज्या कुडींत, म्हज्या जिवितांत मानसीक जावन आत्मीक जावन एक नवी अंकरी स्टार्ट जावंक जाय. ती अंकरी फांटो जावंक जाय, फुलान भरोवंक जाय, फळान भरोवंक जाय. आनी तें फळ हांवें मात्र न्ही, म्हज्या भुरग्या बाळांनी, म्हज्या कुटुंबागारांनी, म्हज्या वाड्या घरांनी, म्हज्या पिरगसगारांनी सर क्रिस्त कुटुंबाच्यांनी खावंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.
प्रेज द लॉर्ड. वो आज आमी निश्चय करया जेजू आमचे संगी आसा, जेजू आमकां कुरप्यान भरता, पवित्र आत्मा आमकां कुरप्यान भरता. तो बोवाट दवरन हो निश्चय गठायन करन आमचो निश्चय कोण लास्ट मुसेर आखेर पर्यंत शेवटा पर्यंत दवरूंक आमी मुखार सरया. देव आमकां आशिर्वाद दिव. आनी आज प्रत्येक तरान तुम्ही क्रिस्तांव जिणी आरंभ करीचे जाल्यार रोमागारांक सांपावला रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12 अध्याय हर एकल्यान वाचूंक जाय. क्रिस्तांव जिणी कितें करूंक जाय थंयसर आसा. पापा फ्रांसिसान म्हणचे म्हणना, हांवें सांगाचें म्हणना, क्रिस्तांव जिणी कितें करचें जाल्यार कितें करचें. रोमागारांक बरयल्लो 12 अध्याय सगळ्यांनी आज शुक्रार जावन आसा, पयलो शुक्रार जावन आसा. खुर्साची वाट तुमी करतात, खुर्साची वाट चल्ल्या उपरांत हें वाचप आमी वाचया आनी त्या वाचपा प्रमाणे सोलोंक देवा कडेन आमी कृपा मागया. आमेन.